इलिगल इरेग्युलर घरांचेर टांगती तरसाद आसा. जायते जाण घरां मोडटले म्हणून थर्र भियाल्यात. मेळटात तांचे पांय धरतात आनी म्हाजें घर वाटय बाबा अशे गाराणे घालतात. ज्यो गजाली आयज सामान्य गोंयकार उलयता विरोधा कडेन गाराणे घालतात आनी मागतात तेच नेमके आयज दामोदर नायक उलयलो. तो म्हणटा एसीत बसलेल्यांच्या कोंतान ती घरां इलिगल. पूण हो प्रश्न सरकार कसो सुटावो करतले ह्या पत्रकारांच्या प्रश्नाक दामून दिल्ली जाप आयकात. चलो व्हडलो लग्न करपाक जाय म्हणटात ते खंय तरी भाटान रावता थंय हाडटा चिरो एक ट्रीप आनी रूम काड म्हणटा. रूम काडटा बाबडे ते. तांकां कोणाक पंचायत म्हणून खबर ना, कितें तें टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग म्हणून खबर ना, सेटबॅक म्हणून खबर ना, FAR म्हणून खबर ना, कांयच बाबड्यांक खबर ना. तांकां खबर आसा की आपले चलो बाबडो आपलो संवसाराचो फुडलो दिवपाक ताका लग्न करपाक जाय, ताका बाबड्याक लग्न करता. परत ताका मागीर भुरगें जाता. मागीर त्या घर ताका पावना, तो आनी एक चिऱ्याटरी पडटा आनी आनी एक हें काडटा. आमी जे पळय कोण शिकिल्ले आनी कोण पळय पयशे आशिल्ले किंवा कोण तरी एसीन बसतात तांचे खातीर तें इलिगल. कोर्टान डॉक्युमेंटेशन दितना तांचे खातीर तें इलिगल. कारण ताणें प्लॅन काडूना, ताणें परमिशन घेवना, ताणें सेटबॅक सोडूना, ताणें घर सारकें बांदूना. पूण दामू हितून सुद्दां एक इश्यू असो जाता गोंयकार आनी भायले म्हणून हे जेन्ना इलिगली स्लम्स आसा कितल्योच आमी गोंयानूच पळयता कितलेच इलिगलायज जाले जाल्यार फाल्यां मागीर स्लम्स ज्यो कमी जाता. आयज हांव ह्या विशयाचेर सरकाराचे तातूंत भितर सादक बादक चर्चा जातली. आमदार आसात पयलीं निवडून आयिल्ले, तो विरोधांतले जावन नाल्यार सत्तेंतले जावन हे ताजेर उलयतले. ताणें उलोवचें की तांच्यांनी बी म्हणचें की सांगचें हय आयज गोंयकार म्हणून मानाय मेळटात म्हणून. तांणी सांगचें हे म्युनिसिपालिटीचे हे सगळे पळय साफ करतात ते सगळे गू माती चिखल आनी तो कचरो उचलयता ते गोंयकार आसा म्हणून सांगचें. हे तुमी उलयता पूण लोक फाल्यां म्हणटात लोकांची वोट बँक म्हणून तुमी ना लोकांची समजोवपाच्या भाशेनी मी सांगूंक जाय. तांचे खातीर कितें वेगळें आमी प्रावधान करूंक शकतात काय. पंतप्रधानांची मोख आसा ती पळय पंतप्रधान निवास योजना, पंतप्रधान घरकुल योजना बी ह्यो सगळ्यो 1 कोटी 2 कोटी घरां कोणाक कितें बांदतात ती. कारण तांकांय बीन अंत्योदय ह्या तत्वाचे स्ट्रीमलायनीन हाडपाचोच प्रयत्न न्ही. हे जे कोण सगळे खंय हांगा येवन पळय समजा पोर्तुगीज वेळा वयल्या पासून खंय तरी कोण तरी रावल्ले असतात तांकांय तुमी इलिगल म्हणटात. आनी पयलीं ज्या भाटांनी किंवा खंय तरी काम करतना भाडकारांनी म्हणिल्ले ताका बरेपणान राव तूं थंय घर काडून म्हणटा तांचे कडेनय पेपर ना तेय इलिगल. तुजे प्रश्नाचे इलिगलाचे शब्द हांव सांगता म्हणजे कोण तरी सांगता बरो मनीस आसता राव रे तूं काम कर थंय कितें तरी ताका कामय दिता. तेन्ना कामाय नाशिल्ली, आतां तरी कामां आसा. आतां फॅक्टरीज हें सगळें जालां वाडटा हें सगळें स्टार्टअप हें सगळें. ताणें म्हणटलें तें काड तें एक बारीक घर काडून राव. तो घर काडून रावता ताजे नंतर ताका भुरगीं जाता मागीर तो वाडयता इलिगल. ताजे कडेन इस्कुर्तूल ना, तो हाजो वर्ड पोर्तुगीज स्टॅम्प पेपर ना किंवा ताजे कडेन तो घर पास केल्ले प्लॅन ना, ताका हें सेल डीड सगळें. सो ते सरकार करता विचार. हांव पक्षाचो अध्यक्ष म्हणटकीर म्हजें काम कितें आसा की ह्यो सगळ्यो जनतेचे जितले जर समजा अडचणीचे विशय आसा त्या अडचणीचे विशय आसा ते मांडप. पण तांकां वेवस्थीत कायद्याच्या चौकटीन भितर बसोवन कशें हें करपाचें हेंच काम तर हें न्ही. सो प्रश्न सुटावो करून खंय तरी लोकां खातीर सरकार आसता. सो लिगल कशी करप जाता कायदेशीरपणान भितर कितें आसा त्यो सगळ्यो गजाली आसा त्यो सरकारान करपाक जाय.